काँग्रेसीच्या इंदोर हांगा भारत जोडो यात्रेक आपूण वांटेकार जालो म्हूण मुख्यमंत्र्याच्या आनी भाजपाच्या पोटात दुखलें तें दुखलें. मात हे खेपे आरजीच्या पोटात दुखलें म्हूण गोवा फॉरवर्डाचे सुप्रिमो विजय सरदेसाय उलयले. अलायन्स पार्टनर म्हूण आमी ते यात्रेक वांटेकार जाल्ले. तशेंच महाराष्ट्र हेर राज्यांतले अलायन्स पार्टनर थंय वांटेकार जाल्ले. ऑपोजिशन युनिटी जाता म्हूण पोटात दुखलां आसतलें, मात हाच्या पोटात दुखलें म्हूण कांय फरक पडना. कितें जावपाचें आसा तें जातलें म्हूण ते मुखार उलयले. भारत जोडो म्हणटा तें एक नॉन पॉलिटिकल वॉक अशें म्हणून काँग्रेस पार्टीन सांगिल्लें आहा. आतां हांव गेलो आनी ते भारत जोडो यात्रेन इंदोराक सहभागी जालो. हांव इंदोराक पार्टिसिपेट भारत जोडोन जातकच मुख्यमंत्र्याक आनी बीजेपीक दुखलें आनी ताजे बरोबर ते रेवोल्युशनरी गोवनाक दुखलें. तें म्हाका समजना कित्याक तें. आरे हांव गेलां आनी एकनाथ शिंदेक मेळूं ना, एनडीएचे अलायक मेळूं ना, हांव मेळ्ळां म्हजेच अलायक, तेजे बरोबर हांव प्री पोल अलायन्स केल्ले. सो राहुल गांधीक वचून जर विजय सरदेसाय मेळटा, गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे कॅन्डिडेट अलायन्सान आशिल्ले ते मेळटात आनी ताजे बरोबर चलतात, जाल्यार बीजेपीक आनी रेवोल्युशनरी गोवनाक दुखता कित्याक? कांय ओपोजिशन युनिटी कितें जाता जी आमी करूंक सोदतात, जी आमचो सदांच हावेस आहा की ओपोजिशन सगळें एक जावचें म्हणून. ही ओपोजिशन युनिटी खंय घडटली गोंयान म्हणून पयलींच पोटान बी दुखपाक लागले काय हो प्रश्न पडटा. आनीक हांचे पोटान दुखले म्हणून कांय आडावंक जायना. तें कितें जावपाचें आहा तें जातलेंच. एज फार एज माय इनवॉल्वमेंट इन द भारत जोडो यात्रा इज कन्सर्न, इट इज जस्ट सॉलिडॅरिटी विथ अ मार्च दॅट इज टॉकिंग अबाउट द इल्स फेसिंग इंडियन सोसायटी. Unemployment is an issue, inflation is an issue, price rise is an issue, lack of religious tolerance is an issue, chronic capitalism is an issue. These are all issues which face the common man is facing. And that's why it's going on. And Jack Warner is their allies. Maharashtra and NCP are allies. They are their leaders. Shiv Sena and Aditya Thakre are allies. सो त्या भशेन स्टॅलीन चल्ला हातून तामिळनाडू, त्या भशेन आय ऑल्सो पार्टिसिपेट. सो इट्स जस्ट इन किपींग वीथ माय आयडिया ऑफ ओपोजिशन युनिटी. बीजेपीन एक तकलेन धरूंक जाय की अजून मेरेन आमी लोकशाही ना, आनी लोकशाहीन ओपोजिशन म्हण तें आसतलें. आनी ओपोजिशनान एक तकलेन धरूंक जाय की आमी सगळे जर एक रावले जाल्यार हे 37%. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विश्वेश प्रभुदेसाय, मारगांव.